Adhivakta Parishad Goa branch commemorated the 80th Goa Revolution Day on June 18 by paying tribute to the heroes of Goa's freedom movement. As part of the observance, members of legal fraternity visited veteran freedom fighter Sharda Tai Savaikar and felicitated her in recognition of her contribution to Goa's liberation struggle. The initiative aimed to honor her sacrifices and preserve the legacy of the freedom movement for future generations. भारतीय लोकांनी अशेंच म्हणटलें हांव भारतांतल्या लोकांनी तेन्ना आमी पोर्तुगीज आशिल्लीं न्ही आमकां त्रास दिले ते आमी पोर्तुगिजांनी आमी धरपाचेच ना कारण आमची आवय गोंय म्हणटका आमी गोंय खातीर त्रास काडपाकूच जाय पूण गोंया भायले इतले लांबचे लांबचे लोक येवन तांणी आमचे गोंय खातीर जे त्रास काडल्या आनी आमकां गोंय मेळोवन दिलां तें गोंय तुमी तरणाट्यांनी सांबाळचें ताजी सेवा करची आनी आमचें गोंय आमकां दवरचें अशी म्हाजी इच्छा आसा. गोवा पदाधिकारी आणि कार्यकर्ते हांगासर जायच्या घरा येयल्ले आसा की आनी आज स्वतंत्र हुतात्मा दीन त्या निमतान आमी तुज्या घरा येयल्ले आसा तुजो एक ल्हानसो आमच्या वतीन सत्कार करपाक आनी एक याद म्हणून तिणें जे कार्य आपच्या गोंयच्या लिबरेशना खातीर केल्लें आसा तेजी एक याद म्हणून आज आमी तुज्या घरा येयल्ले आसा आनी तिणें जो संदेश आमकां दिलो तो एकदम ते आयकून आमकां स्फूर्ती आयली की ती आज करून म्हणटा की तुमी आतां फुडलें काम आमी तेणी खूब त्रास काडले पूण तें गोंय स्वतंत्र लिबरेट करच्या खातीर पूण गोंय लिबरेट जालें म्हूण जायना तेज्या फुडें जे गोंयाची उदरगत जावपाक जाय गोंयच्या लोकांची उदरगत जावपाक जाय त्या खातीर तेणें आमकां जो संदेश दिलो की आमी आतां फुडें सरा आनी उरलेलें जें कार्य आसा गोंयच्या उदरगते खातीर तें आमी करचें आनी मेन म्हणजे निस्वार्थीपणे करचें ती आजुनूय म्हणटा तिणें जेन्ना स्वतंत्र चळवळीन भाग घेतलो खंयच्या आशेन घेवन आसलो की आपली गोंय आपली आवय आनी त्या खातीर तिणें स्वतंत्र संग्रामात भाग घेतलो तशें करून आमी तिचो संदेश की आमी आतां गोंयच्या रक्षणा खातीर ज्या तरेचे एनक्रोचमेंटा तरे जातात गोंयचे तें बंद करच्या खातीर आमी तरी सहभाग आनी तें खरें म्हणल्यार आमचें कर्तव्य आनी चड करून एडवोकेट आसल्या कारणान तें आमचें कर्तव्य जाता की गोंयचें रक्षण तरेतरेचे जे एनवायरमेंटल जावन किंवा क्रिमिनल सायडीन जावन जे तरेतरेचे हांगासर कटाटो लोकांचे भायल्या लोकांचे चलिल्ले आसा ते सगळे बंद करून गोंयचे एक सुंदर गोंय निर्माण करची अशें तेणें संदेश दिल्लो आसा ते आमी तिका सांगूंक चिंता की तुजो संदेश आमी घेवन खरेंच गोंय सुंदर आनी सगळ्यां खातीर आमच्या गोंयच्या लोकांचे उदरगत खातीर करतले अशें तिका आश्वासन दिता.